फोणेच्या 2 खांब कपिलेश्वरी ते तळावली मेरेनचो रस्तो काबार जाला हे गोवा 365 च्या कॅमेरान दाखयल्ले। उपरांत पंचायतीन दखल घेतली। पंचायतीन स्वताच रस्त्यार पडिल्ली खडी सान्नां मारून काडपाचे काम चालू केला। लोकांक आता काच सोडिल्लो रस्तो पळोवपाक मेळ्ळा, पुराय खड्ड्यांनी भरिल्लो। पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट। हाजेर जी स्टोरी केल्ली ती रस्त्याची खडी जी आहा ती सारकी वयर सरलेली आसा, डांबर घालूंकूच ना म्हणून अशी स्टोरी केल्ली आनी ह्या रस्त्याची परिस्थिती आमी दाखयल्ली। आनी आज काल जी ग्रामसभा जाली आनी ग्रामसभेक रेजोल्यूशन घेतलें की ही जी खडी आसा ती जे झाडू घेवन एक कुशी काडची म्हणून। आनी आज हें काम कुशी काडपा म्हणजे झाडू घेवन निवळ करपाचें काम चल्लां आनी खडी जी आहा ती काडून कुशीन दवरलेली आसा। म्हणटकीर पयलीं जो ओरिजिनल रोड आहा तो ओरिजिनल रोड तेणी परत केल्लो आसा। आनी गोवा 365 हाजेर हायलायट केल्लें की रस्त्याची कशी परिस्थिती आसा ती आनी लोकांक कितले त्रास जातात, लोकांले टायर कशे जातात, लोकांची कमरां कशी मोडटात हें आमी दाखयल्लें। आनी आज हे निवळ म्हणून फक्त सारण घेवन जे खडी आज रस्त्यार पडल्या ती सायडीक काडटात हे हांगा चल्लेलें आसा। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समरिता खणगांवकार आनी भक्तीपय बाळगी।